GPYC President Archit Naik has raised concern over the visitors pass system at Mopa Airport, alleging that the visitors are charged a fine if they exit that 1 hour time limit. Naik strongly opposed the policy, stating that the charges place an unnecessary burden on the people visiting the airport. He asked the authorities to review the system and introduce a more visitor-friendly approach. नमस्कार सगळ्यांक आज तुमकां हांव दाखयता या मोपा एअरपोर्टाचेर गोंयकारां खातीर कशी लूट मार चल्ल्या ती पळया. आमकां हांगा हे जीएमआर आनी हे गोंयची सरकार हे आमकां फक्त गोंयकारां लुटतात. नवीन सुरवात केला तांणी की व्हिजिटर्स तिकेट. बरें, व्हिजिटर्स तिकेट म्हणल्यार कितें, हांगा 1 वरा खातीर समज 1 वरा खातीर आमकां कोणाक इवन पिकअप करपा जाय मोपा एअरपोर्टार जाल्यार वी हॅव टू पे 125 रुपीज. सारकें मरे बाबा, तुजें नांव कितें? 125 रुपीज मरे पर आवर. आनी 1 वर जाल्यार क्रॉस जाल्यार 1000 रुपीज. 1000 रुपीज फायन इफ यू क्रॉस 1 आवर. नो, यू कांट पे अगेन 125, डायरेक्ट फायन 1000 रुपीज. हांव आनी बाबा आमचो चिराग नायक आमी दोगांय आयिल्ले. आमी आतां 250 रुपये भरल्या, 250 रुपीज ही पळय आमची तिकेट. 250 रुपीज आमी भरला आनी हे पयशे वता कोणाक? जीएमआराक. ही लूट मार चल्ल्या आनी गोंयकारांक ही आतां आमकां एअरपोर्टार सुद्दां आमच्या स्वताच्या एअरपोर्टार येवपाक आमकां 125 रुपीज भरचे पडटले कोणाक घेवपा येता जाल्यार. सो गोंयच्या सीएमाक आनी गोंयच्या सरकाराक हे मातशें दखल घेवचे तुमी आनी हे कितें लूट मार चल्ला ते बंद करचे. आनी आमचे एविएशन मिनिस्टरूय आसा तांकांय हांव रिक्वेस्ट करता की तुमी गोंयच्या लोकांक अशें लुटनाकात. कित्याक आज परिस्थिती कशी आसा, गोंयची इकॉनॉमीक परिस्थिती आनी भारताची इकॉनॉमीक परिस्थिती कशी आसा ती खबर आहा. आनी तेतून ही फक्त तुमी बोल्सां भरपाक सोदता गोंयकारांक लुटून. आमी हे चलपाक दिवचे ना. गोंयचे सगळी जनता पळयता आनी गोंयचे लोक आनी तरणाटे पळयता. आमी हे कशा भशेन हे तुमचे चलपाक दिवपाना. ही लूट मार आमी चलपाक दिवपाना.